प्रशांत बाब, तुम्ही आता काणकोणांतले आरजीचे कॅन्डिडेट म्हणून तुम्ही आता फायनलायज जाल्ले आसा आनी तुम्ही आता इलेक्शनाक सामके एक्टीव जाल्ले आसा. जाल्यार तुमी सद्याक पयलीं खंयच्या फिल्डान आशिल्ले? पयलीं पॉलिटिक्सान आशिल्ले काय पयलीं साकून काय फक्त आतां जेन्ना आरजी आयला तेन्ना साकून भितर एंट्री मारला तुमी? थँक्यू देवदास बाब, तुम्ही म्हाका म्हाजे विचार म्हणपाक आपयलो म्हणून. पॉलिटिक्स हें म्हाजें हितून केन्ना नाशिल्लें. आमी केन्ना पॉलिटिक्स हें केन्ना चिंतूंकूच नासलें. इवन आमचे बाकीचे स्वायक आमचे जे मेंबर आसात तेमी केन्ना पॉलिटिक्स हें केन्ना आमी मनांत धरून हितून येयल्ले नाशिल्ले. हांव ह्या एक्टिविजमाक सिन्स 2014 आसा. जेन्ना आमची लोलयां IIT काडपाक ट्राय केली आनीक खूब जाण विलेजर्सांक आमकां तें पटोवन दिवचें पडलें की ही आमकां कशी आमचे वॉटर रिसोर्सीस कवर जातल्यो. वयर IIT येयले जाल्यार आमचो जे वॉटर बॉडी आसा ती कशी करून डॅमेज जावन आमकां आमचे सकयल बांयीक उदक मेळचें ना. मागीर खारें उदक येवन आमच्या बांयीक जावं शेतांक वयर येतलें. सो त्या टायमार तो अवेरनेस जावपाचो खूब इम्पॉर्टंट आशिल्ली. आनी नॉट ओन्ली लोलयें जावं काणकोण, फूल गोंयभर आनी इवन आवट ऑफ गोवा तेजी आवाज जावपाक जाय आशिल्लो. जशें आतां तुमी पयलां आसतलें मेळावलीक सारके जाग्यार कशें करून ती आमी लोकां मदीं अवेरनेस हाडून जावं एक पब्लीक आवटक्राय कशी करून ती लोकांक तेजी अगेन्स्ट कितें डॅमेज जाता तेजी अवेरनेस करपाक आमी ट्राय केलो. सो लोलयेच्या टायमार हांव जेन्ना 2014 एज अ ग्राफीक डिजायनर म्हणून काम करतालो तेन्ना म्हाका एक चान्स मेळ्ळो की लोलयेच्या खातीर कितें तरी करपाचें IIT अगेन्स्ट. सो तेन्ना हांव ग्राफीक डिजायनीचेर सोशल मिडियाचेर वेब पोस्ट डिजायन करून फेसबूक पेज, इंस्टाग्राम पेज आनी तेजेर दाखयन दिलो कशें आमी आमचे रिसोर्सीसाचे डॅमेज करतले वयर IIT येतले. सो थंयच्यान स्टार्ट जालें. थंयच्यान म्हाजे खूब एक्टिविस्टां कडेन म्हाजी वळखी जाल्यो. मागीर हांव गोंयचो आवाज म्हणटा त्या जी संघटना आयली तितून तेंचे बरोबर काम केलें. तेंचे वेब बॅनर जावं स्टेज बॅकड्रॉप्स जावं वेब बॅनर आनीक सोशल मिडिया बॅनर्स बी केले. थंयच्यान मागीर आमी गोवा अगेन्स्ट कोलाक हांवें काम केलें. मागीर रिवर नॅशनलायजेशन जेन्ना चालू आशिल्लें आमी जेन्ना ताका अपोज करताले तेन्ना तेजे डिफरंट वेब पोस्ट वेब बॅनर डिजायन करून अवेरनेस तयार केलो. सो एक्टिविजम हांव बिहायंड द सीन आशिल्लो सदां. ह्यो सगल्यो ज्यो एक्टिविटीज जाताल्यो आमच्या कोलाच्या अगेन्स्ट, रिवर नॅशनलायजेशनाच्या अगेन्स्ट, सो तितून हांव सहभागी आशिल्लो इनडायरेक्टली. मागीर तितूंतल्यान म्हाजी मनोज आनी विरेश विश्वेश हेंचे कडेन वळख जाली आनी मागीर रेवल्युशनरी गोवन्साक हांव आयलो. आनीक हांव जेन्ना मनोज म्हणटा कोर मेंबर तितून हांव पयलींसान कोर मेंबराचो काम करतालो. थंय आमी सिन्स आरजीचो लोगो मागीर पोगो लोगो ज्यो पळय आमच्यो लिफलेट्स जावं वेरियस आमी लेट्स रिबिल्ड गोवा म्हूण केलें. मागीर लेट्स हेल्प गोवा आमी कोविडा अंडर केलें. सो हितूंक हांव बिहायंड द सीन आशिल्लो. पूण जेन्ना कोवीड जालें आनीक हांव जेन्ना गोंयांत हांगा आसलो कोविडा टायमार तेन्ना हांव ऑन द ग्रावंड वचून म्हाका काम करपाचो एक संदी मेळ्ळी. काणकोण फूल हांव लीड केलें इन द कोवीड टायम. आमी खूब घरां वचून लोकांची सॅनिटायज केली. मोर दॅन 120 घरां आमी हांव पर्सनली वचून म्हाजे टिमी बरोबर वचून आमी सॅनिटायज केली. जेंकां कोवीड जाला पळय तेंची घरां आमी सॅनिटायज केली. प्लस आमी पोलीस स्टेशन, कोर्ट, ट्रॅफीक, हॉस्पिटल, कदंबा बस स्टँड, मागीर पोळ्या चॅकपोस्ट हें सगळें आमी फ्रीली वचून तांकां सॅनिटायज करून दिलें. सो प्लस काणकोण हॉस्पिटला भायर जेन्ना लायनी लागताल्यो कोवीड टेस्टाक थंय आमी भायर ब्रेकफास्ट आनी उदक घेवन लोकांची सोय केली. सो एक लोकांची सेवा करपाचो म्हाका चान्स मेळ्ळो ह्या टायमार. आनीक ते म्हाजे टिमीन पयल्यान म्हाकाच फुडें काडून तेमी सांगलें तूंच लीड कर काणकोण आनी एज अ कॅन्डिडेट म्हूण म्हाका तेमी फुडें काडलो. बरेचशे जाण आतां गोवा रिवर्स सेव रिवर्स मागीर कोल्स किंवा मायनींग अगेन्स्ट एनवायरमेंट अशे खुबशे एक्टिविटीनी काम करता. पूण बरेचशे जाणां एक्टिविस्टां समज पॉलिटिक्सान यो म्हळ्यार सुद्दां येना. बट तुमी पॉलिटिक्साची लायन चूज केली कित्याक? एक्चुअली म्हाजो पयलेसान अगेन्स्ट इवन म्हाजी फॅमिली, इवन म्हाजे पेरंट्स, इवन म्हाजी बायल, इवन भुरगीं सुद्दां म्हणटालीं पप्पा नाका तूं कित्याक हितून वता बिजी लायफ. आनीक लोक बरें केल्यार सुद्दां वायट म्हणटात. मागीर जेन्ना मनोज आमगे घरा आयलो आनी मनोजान सांगलें की हे आमी पॉलिटिक्स करनात, आमी एज अ रेवल्युशनरी म्हूण काम करतात. की आमी कोणा कडच्यान पयशे घेनात. मेन मात तें की आमी कोणा कडच्यान पयशे घेवन आमी फंडींग घेवन आमी काम करनात. फक्त आमचे लोक कितें बारीक दिता तेजेर आमी काम करतात. आज जावं तुमी पयलां आसतलें आमच्यो मिटींग जाता त्यो पब्लीक फंडेड आसतात. लोक येतात पयशे दितात.
इवन आमचे बॅनर्स लिफलेट ते फुल पब्लीक फंडान हे घेतात आमी खंयच्या कजिनो कडच्यान पयशे घेनात ना रियल इस्टेट मायनींग लॉबी कोणाच्यान पयशे घेनात सो लोकांचें कितें बरें जाता जाल्यार एज अ रेवल्युशनरी स्टायलीन करपा जाल्यार म्हणल्यार मागीर तेन्ना मागीर ओके म्हणलें नाल्यार पॉलिटिक्स मात तुमकां खबर आहा सध्या आतां जर हेच्या फाटल्यान मातसो जर आमी बॅकग्रावंड पळयलो किंवा आतां आमी बाकीच्या पॉलिटिकल पार्ट्यांचो बॅकग्रावंड जर पळयलो जाल्यार सद्याक जी आम आदमी पार्टी जल्मा आयिल्ली ती एक आंदोलनांतल्यान जल्मा आयली करप्शनाच्या अगेन्स्ट व्हडलो मुवमेंट जालो अण्णा हजारे आनी तातूंतल्यान ती जल्माक आयली बट तुमी तेतूंतच वचूना हय आनी गोवा रिव्होल्युशनरी तुमी चॉयस केली कित्या खातीर चॉयस तुका म्हाका आम आदमीची तेंचो गोवा जें आसता पळय एडवर्टायजींग हँडल करपाचो म्हाका ऑफर आयिल्ली दिल्लीसान तेंचो फूल अकाउंट बिकॉज तांकां खबर आशिल्लें हांव रेवल्युशनरी गोवन्साचें फूल ब्रँडींग हांव पळयता म्हणून फूल आज रेवल्युशनरी गोवन्साची आयडेंटिटी हांवें क्रिएट केला सो तांकां तें खबर आसता ते फायंड आवट करता कोण करता कितें करता आनी म्हाका ती ऑफर आयिल्ली म्हाजे कडेन अजून वॉट्सॅप चॅट आहा आनी कॉल केल्लो बी तें आसा सो हांवें पूण म्हाका आमची गोंयची कितें तरी आनी हांव मनोज विरेश आनी विश्वजात फूल विश्वास आसा की हेच फुडें आतां आनी हेच फुडें सुद्दां ते केन्नाच डॅमेज जावं किंवा तेंचे आमचे जे विचार आहात ते केन्नाच अगेन्स्ट वचचे ना पूण म्हाज्या भायल्या पार्टीचेर आवट ऑफ गोवा पार्टीचेर म्हाजो विश्वास अजिबात ना तेका लागून सध्या आतां फूल गोंयभर हे आतां चलता रेवल्युशनरीचें गोवनाचें काम आसा आतां पुराय गोंयांत एक सगळ्यान मोठो किंवा मेन मुद्दो म्हणल्यार बोगस वोटिंगाचो हो मुद्दो मेन धरलो आर्जीत पुराय गोंयांत आतां सध्या आज पर्यंत कितले तुमी बोगस मतां काडली पुराय गोंयचो विचार मागीर काणकोणाचो मागीर कितलो कसो कितें तो फूल प्रॉपर डाटा आमगेलो प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी हेड आहा पळय तेजे कडेन आसतलो काणकोण पयलीं म्हळ्यार काणकोणचें सांगता काणकोण पळय आमी ह्यो सगळ्यो आमच्यो वोटर्स लिस्ट फूल प्रिंट करून बसून आमच्या लोकांनी त्यो मार्क केलात आनी ती आमी मागीर पेपर फॉर्मेटान घालून आमी प्रॉपर फॉर्मेटान घालून ती सबमीट केलात आमकां 2,500च्या वयर हांगा भायलीं नांवां मेळ्ळीं जी आमी आमची गोंयांत नांव कितें नायक भंडारी पागी जावं बाकी फेर्नांडीस पूण हेज्या भायलीं नांवां आसा पळय न्ही इस्तेवार आनी खूब अशीं भायलीं नांवां आसात तीं आमकां कोणाक नॉर्मल गोंयकाराक कळटा आमी पयस आमी इतले वर्सां गोंयांत रावता आनी कोण भायलीं नांवां ती मार्क करून आमी मामलेदाराक जावं इलेक्शन कमिशनाक दिलात की तुमी व्हेरीफाय करात हे लोकांनी आपल्या गांवांत जीं आसा ती वोटींग कॅन्सल करून हांगा मूव केला या फक्त इलेक्शना टायमार हांगा ही वोटींग करून दवरला इलेक्शन ते तुमी पयलां आसता इलेक्शना 2 दीस आसतना बसी भरून लोक येतात मागीर वतात तशेंच ते तेंच्या गांवांत जेन्ना इलेक्शन आसता थंय वतात सो आमी ते हांगा म्हणटा काणकोणा वोटींग जाता पूण माडगांव जावं बाकीच्या जाग्यार वास्को सारक्या मोर दॅन 10,000 वोट बँक आसा ती चॅक करपाची गरज आसा व्हेरीफाय करपाची गरज आसा खरेंच ते लोक गोंयांत रावता जाल्यार तेमी थंय ड्युअल वोटींग आसा काय ना तेका लागून कित्याक ते मेजर इफेक्ट करता वोटींग हेजेर कित्याक तेंचो फाल्यां आज काणकोण जी 2,500 मतां तो डिसायड करतलो की तेंचो नेक्स्ट MLA कोण जाता तो आयज 2,500 नेक्स्ट इलेक्शनाक 5,000 जातली मागीर तेंचो MLA हांगा तेंचो मनीस हांगा इलेक्शनाक रावपाक शकता कित्याक वन्स तेंची वोट बँक तितली जाली की म्हणटल्यार तेंचो निवड जाता आनी तेंची कशें आसता तेंचो कोण मनीस वता पळय न्ही ते तेकाच मारतले आमचे गोंयकार तें पळयनात गोंयकार कोणाकूच मतां मारतात सांगता तें म्हणून आयकोन हें करून पूण सुरवातेक 20,000 कितले तरी तुमी इलिगल हय 25,000 मागीर ताच्या नंतर आनी कितलो कोटा आंकडो वाडला काय कितें हय ती 25,000 आमी पयले रिक्वेस्ट करून ती ऑटोमॅटीक ती इलेक्शन कमिशन तेंच्या हेजेर केली BLOन केली ते आमी रिक्वेस्ट केलो म्हणून पूण आतां आमी दिला पळय आतां जानेवारी कळटलें आमकां आतां न्यू रिवायज रूल येतलो पळय तेन्ना कितले कट जाले ते आमकां जानेवारी कळटलें पूण आनी तुमी आंकडो वाडयला हय ती ही एक्चुली आतां दिलात ती खरी आमची तेजेर मेन कळटलें ओके काणकोणाक तुमी म्हटलें की सुमार 2,500च्या आसपास तुमकां मेळ्ळा ती मेन कितें म्युन्सिपालिटी का पंचायत एरिया काय खंयच्या लोकेशन खंय मेळ्ळा म्युन्सिपालिटी एरिया आसा मेन ठरावीक वार्ड्स बी आहा ते ठरावीक वार्ड्साक ती पॉकेट्स जाला ते एक फावटी येले की मागीर तेंची चाचा भतिजा मामा चाची सगळे येतात आनी ते तांकां लोकल कावन्सिलर हेल्प करता स्पेशली नाल्यार तशें तो कावन्सिलर सांगता हांकां BLOक सांगता की ती तेंची वोट बँक इलेक्ट जावन येवपाची खंयच्या पंचायती किंवा खंयच्या जाग्यार तुमकां एकूय बोगस वोटींग मेळना अशी पंचायत ना तशी ना इवन खोतिगांवान गांवडोंगरी सुद्दां आमकां थोडी नांवां मेळ्ळी शर्मा हे केन्ना सांगनाशिल्ले खोतिगांवान गांवडोंगरी नासले आमी पयले शर्मा हें नांव आसा तितून सो ते हावस नंबराचेर आमी वचून विचारल्यार तो मनीस थंय रावच ना सो अशें बी आहा की बोगस वोटींग जाला
जाता हांगा. म्हणजे तुम्ही व्हेरिफिकेशन करताना घरा कडेन गेले रोलाचे नाव. हय, ती एक पर्टिक्युलर केस आशिल्ली की आमकां चॅक करपाक जाय आशिल्लें म्हणून मुद्दाम गेले विचारपाक कोण गावता पूण बाकीचे सुद्दां जेन्ना रोलाची जी नांवां मेळ्ळी हय. तुमकां डावटफूल आसा म्हणून तुमी कितें सायटीन विजीट केलें घरा कडेन? ना, आमकां ते बीएलओ कडेन व्हेरीफाय करपाचें आशिल्लें. आमी प्रत्येक बीएलओ कॉल मारलो आनी सांगलें बाबा अशें अशें आसा म्हणून. बीएलओ खबर आसपाक जाय, तेमीच डिलीट करपाक जाय नांवां एक्चुअली. हय, म्हणजे तुमी ती खरीच रॉंग आसा जाल्यार खरें आतां बीएलओ कडेन तुमी रिक्वेस्ट केलें, हय. पूण काय गजाली तुमकां रोलाचेर घेवन तुमी सायटीनूच व्हेरिफिकेशन केलें ना, काय? ताका खूब टायम लागता आसतलो आनी तें आमकां इतलें ह्या टायमार तरी पॉसिबल जायनाशिल्लें फूल इतलो. आमचे मॅक्झिमम आमचे 59 वॉर्ड्स आसात हांगा, बुथ्स आहात. हें म्हणटात ताका पार्ट म्हणटात, हायेस्ट इन गोवा. बाकीचे कडेन मॅक्झिमम 48 तशें आसतात. चड अशें आहा की 30, 35, 38 अशें आसता बाकीच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी. पूण काणकोणाक 59 इट्स बिगेस्ट कॉन्स्टिट्युएन्सी. सो इट वॉज नॉट पॉसिबल, नाशिल्लें आमकां तें हें जावपाचें. आनी ताका व्हडलो फोर्स लागता आशिल्लो. एक्चुअली गव्हर्मेंटाक पॉसिबल आहा तें, बीएलओक तर सांगत न्ही, तेंच्यांनी करपाक जाता. पूण ताका करपाची एक हें जाय. ओके, सध्या आतां हो एक बोगस हेचो मुद्दो जालो, बोगस वोटिंगाचो. त्याच बरोबर आनी खंयचो मुद्दो घेवन तुमी लोकां कडेन कनेक्ट जाता सध्या काणकोणच्या लोकां कडेन? फर्स्ट म्हणल्यार आमचें पोगो बील आशिल्लें, कित्याक आमचे गव्हर्मेंट जॉब्स जावं प्रायवेट जॉब्स जावं आमचे स्किम्स आहा त्यो भायल्या लोकांक वताल्यो. आनी आमचो एक आयज एक हांव डोर टू डोर करता आसतना एक पॉयंट आमच्या पोगो बिला भितर आहा तो म्हाका प्रामुख्यान जाणवलो की हो खरोच आमच्या गोंयकारांक बऱ्या पडटा. तो म्हणल्यार हांव आमचे मेस्त आहा, ते कार्पेंटर आहा, तेंच्या घरा पावलो आनी ते म्हाका सांगपाले आयज सगळीं कामां म्हणपाले भायल्यांनी व्हेल्या, भायल्या लोकांनी हें करतात, थोडे कमी पयशेन करतात. पूण तें काम हें आसना. तुमी पयलें आसतलें तेंच्या भायल्या लोकांचें काम फिनिशींग कशें कमी हें आसता, तें वीक आसता तें. सो आमचे जे ट्रेडिशनल कार्पेंटर आहा पयलीं सावन तेंचें इतलें बरें काम आसा ती आमचे 100 वर्सांचे वयर सामकें तें टिकता. आमचे घरा कडेन अजून फर्निचर पयलेंचें आहा. सो तांकां उलयता तेमी सांगलें की आमकां गव्हर्मेंट म्हणटा तो कसोच हेल्प करना. हांवें म्हणलें ताका कितें आमच्या पोगो बिलांक एक पॉयंट आसा की आमी गव्हर्मेंट टेंडर्स आनी वर्क जे पब्लीक वर्क आसा ते आमचे गोंयकारांक पोगो आहा पळय, पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन, तांकांच दिवपाक जाय म्हणून सांगलें. हो आमचो पॉयंट आहा म्हणलें. तो म्हणटा बरोबर. हांवें विचारलें ताका तुमकां एक समज तर काणकोण ऑफिस स्टार्ट करता, तुमकां ऑफिसाचें फर्निचराचें काम मेळटा काय म्हणटा ना. तांकां म्हळ्यार काणकोण एक स्कूल बांदतात, त्या स्कुलाचेर तुमकां काम मेळटा ना. मागीर हीं कामां सगळीं टेंडरां कडून भायल्या लोकांक वतात. ती समज तर आमचे जे गोंय आतां काणकोणचे जे मेस्त आहा तेंचे आतां ट्रेडिशन ते भुरगे बाबडे दुसरे कामां सोदतात, खंय पोलिसे वतात. तो तांकां अशें करून तें दिल्लें काम न्ही हें. तें एक तेंची फॅमिली बरी उरता आशिल्ली जावं ते बरे पयशे जोडून अशें दुसरे कडेन वचपाक हें करना आशिल्लें. आनी एक तेंचें काम इतलें बरें आसता की गव्हर्मेंटाक फायदो आशिल्लो की ते परत रिप्लेस करपाचें गरज नाशिल्लें बेगीन. सो हो एक मुद्दो जालो आमचो. आतां जेन्ना गांवांत वयता, आतां शारांतले लोक सदां मिडिया कडेन कनेक्टेड आसता. गांवांतले आजकाल थोड्या प्रमाणात आसात, पूण थोडे तशे तितले न्यूज किंवा ह्या गजाली कडेन कनेक्टेड उरना. पूण गांवांतलो जो पोगो म्हणजे कितें हें गांवांतल्या लोकांक कळलेलें आसा काय कितें, काय तुमकां ते परत विचारता, क्लियर करून घेता, काय कशें डिस्कशन करता ह्या विशयाचेर? बरोबर. ते एक्चुअली कितें जालां आतां आमचे घरा कडच्यान कितें म्हणटा तें ऑनलायन एज्युकेशन जाल्लें पळय, सो चडशा लोकांनी वायफाय घेतला घरा कडेन. म्हाका जेंकां परवडटा तेमी घेतला. सो ते वॉट्सएप आनी फेसबूक आशिल्ल्यान तो यूथ आहा पळय आमचे, ते यूथ भुरगे शिकून 11th जावं जे कॉलेज करतात तांकां खबर आहा. सो अशें इन्सिडंट जालो एक घराक पावलो, म्हाका सांगात तें खोतीगांव न्ही गांवडोंगरी गेल्ले कडेन भुरगे, ताका सगळें खबर आहा. आपूण म्हणटा उजो उजो करता, सगळें करता. मागीर तेजे पेरंट्स आयले, पेरंट्सांनी सांगलें तुमकां खबर आहा? तो म्हणपाले ना. हांवें म्हणलें पळय म्हणलें तुमकां दिसता, तेणी सांगलें हें जावपाक जाय म्हणून. हांवें म्हणलें पळय तुमच्या पेरंट्सांक सांगपाक जाय. जर तुमी तुमच्या पेरंट्सांक सांगलें, तुमचे पेरंट्स खंय शेतां कामां वतात, खंय बाजारां वतात, खंय मिटिंगेक गेल्ले कडेन ती उलयतलीं अशें अशें बाबा बील आसा आनी हें जाल्यार आमकां फायदो जातलो. सो तो अवेरनेस तुमी तुमच्या भुरग्यांनी जर तुमकां नॉलेज आहा पळय, तुमकां खबर आहा, तुमी पेरंट्सांक सांगा, ती तेंच्या सर्कलांत. सो ऑटोमॅटिकली आमचे जे पोगो बिलाचो इम्पोर्टन्स सगळ्या कडेन पावतलो. जेन्ना खंयच्याय फिल्डांत वयतात त्या फिल्डांतले मनीस स्टडी करता. आतां तुमी आतां पॉलिटिक्सां भितर घुसला जाल्यार तुमी आतां काणकोणच्या पॉलिटिक्साचे हेजे फाटी घडामोडी किंवा काणकोणच्या पॉलिटिकल हिस्ट्रीचेर कितले पर्यंत तुमी अभ्यास केला, किंवा खंयच्यो खंयच्यो गजाली तुमी त्यो एक लेसन म्हणून तुमी त्याचो आदार घेवन स्टडी म्हणून घरांतल्यान तुमी मुखार वयता? मेजर इश्यू आहा म्हणटा तो मेन म्हळ्यार आमचे हेल्थ सेंटर, पब्लीक हेल्थ सेंटर. हांवें स्वता पळयलां तें. म्हाजो शेजाऱ्याची आवय बरी नाशिल्ली म्हणटा घेवन गेले आनी हांव एक्सिडेंटली हांगाच आसलो काणकोणचेर. तो
काणकोण आयलो कितें तरी मेडिसीन हाडपाक हांव गेलो तेजे तो आपल्या आपल्या आवय बरें ना हाडला हांव बेश्टो गेलो पळोवपाक. तो पयलो तेणी डॉक्टर तांकां मागीर हें करना मागीर 4-5 पेशंट आसा सो तांकां मागीर डॉक्टरांची हांव ब्लेम करना तांकां त्यो फेसिलिटीज बी ना. थंय ताका ब्लड टेस्ट करतल्यार ताका फेसिलिटी ना, ती एक्सरे काडटले फेसिलिटी ना. आफ्टर 8 o'clock हांवें रातचें 8:30 पावला थंय आमी. इवन थंय ती मातशी आंगान हेवी आशिल्ली सो तिका उबान घालपाक सुद्दां कोण कंपाउंडर हेल्प ना. तशेंच आनी 2 पेशंट आयलो तेन्ना 3 जाण पेशंटाक आमी एम्बुलन्सीक कसो करून धाडलो मडगांव. आतां तुका खबर रस्त्याची हालत कशी जाला ती मडगांव पावता म्हणल्यार इवन तो टायम लागता 1.5 वर लागता. तो टायम एक क्रिटिकल पेशंट आसता तो ताका 1 मिनीट ताका व्हेरी इम्पॉर्टंट आसता. सो ह्यो सगळ्यो फेसिलिटीज हांगा दिवपाक जाय आशिल्ल्यो. इवन लेट नायट्स कोण कित्याक हांगा आमचे आगोंद धरी ते पोळे आनी खोतिगांव धरी ते हांगा तळपण ह्या इतल्या व्हडल्या सर्कलाक एकूच हॉस्पिटल आसा हांगा. हॉस्पिटल म्हळ्यार प्रायमरी हेल्थ सेंटर. सो कोणूय केन्ना बरो ना जावपाक शकता म्हणजे पॉप्युलेशन वाडलें आसा. सो आतां जे आमदार जे जावन गेला पयलें सो तेंची फर्स्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी आशिल्ली हे पोर्तुगीज टायमार अशें तशेंच आहा अजून. जेन्ना आमचे पयलीं गोंय स्वातंत्र्यान कशें फर्स्ट टायम प्रायमरी हेल्थ सेंटर जाला तें अजून तशें आहा. तें खरेंच वायट दिसता की अजून त्याच परिस्थिती आहा म्हणजे फेसिलिटीज हांगा ना म्हणून. तुमी गांवडोंगरी खोतिगांव हे सामके ग्रामीण भागान भोंवलो हय तेन्ना तुमकां जे शारां परस वेगळ्या तरेचे प्रॉब्लेम्स कितें आयडेंटिफाय जाले तुमकां? कितें जाता गव्हर्मेंट ऑफिसर्स कामां येतात काणकोण तेंचेर कोणाचोच हें ना कंट्रोल ना. पयर पावस पडलो खबर आसा तुमकां सगळ्यांनी शेत न्हून घातिली. आमचे सगळे आतां पावसा हें शेत रोयतात हय मड्डे शेत रोयतात आनी तेजें एकूच पीक तांकां वांयगण शेत रोवपाक मेळना कित्याक तांकां उदक ना थंय. उदकाचो अजून म्हळ्यार तांकां फेसिलिटी ती ना. सो तें एकूच पीक तेंचें तें 1 वर्स तेमी तें भात तेमी खावपाचें तेंचें तें 1 वर्साची ती तयारी. पयर तें सगळें 10-15 दीस ते पावसान भिजून ताका कोंब येले. तशें तेजी गोरवां आसा तें तण तेंच्या गोरवांक खावपाचें. आतां तेजें तण कुसून गेलें ती गोरवां ती तण खावचें बी ना. सो तेंचें स्वताचें पोट तें गेलें तेंच्या गोरवांचें बी पोट गेलें. आनी एकलो गव्हर्मेंट ऑफिसर एग्रीकल्चराचें हांगा काणकोण ऑफिस आहा खंय एकलो ऑफिसर थंय एसेसमेंट करपाक येयल्लो ना. आमी थंय वचून तेंचे विचारलें तेन्ना आमकां कोणूच येवं ना. 2-3 कडेन वचून विजीट केले आमी कित्याक त्या आमचे रेव्होल्युशनरी भुरगे थंय बी आसात तेमी फोन करून सांगलां आमकां आमचें अशें डॅमेज जाला पूण कोण येवना म्हणून. पूण खरेंच वायट दिसता लोक हांगा येता ऑफिसान बसतात आनी वतात पूण थंय खऱ्यो ह्यो फेसिलिटीज कोणाच्यो असले बॅड टायम आसात. आतां बॅड टायमार पावपाक जाय आशिल्लें तेमी व्हडले एकट्या एकट्या फार्मराचें तेमी सांगलें म्हाका 30 ते 40 हजारांनी नुकसान जालां. सो ते दिवपाक जाय आशिल्लें तांकां. तुमी व्हडले करोडांनी पयशे मोडटात तो म्हणटा कोण बाबू कोळकर आमचो म्हणटा सगळ्यांक शेती प्रधान देश हें करतलो गोवा करतलो बी म्हणून पूण तें दिसना अशें जायतें. तशें आतां ज्या तरेन हो एक इश्यू जालो तसो म्युनिसिपालिटी एरियेक किंवा गार्बेज इश्यू आसा किंवा बाकीचे ड्रेनेजींग सिस्टम आसा ह्या गजालीचेर तुमी कितें म्हणूंक सोदता? हय आतां तुमी काणकोण पळयलां आसतलें फीश मार्केट. आतां लोकांचें पॉप्युलेशन वाडलां लोक नुस्तें खावपाक लोकांक जाय नुस्तें खावपाक जाय सो लोक येतात थंय बाजारांत. आतां कितें जालें रस्ते पर लोक नुस्तें विकतात कित्याक थंय पार्किंग मेळना. सगळे लोक गाडी घेवन मोस्टली थोडे गाडी घेवन येतात. सो थंय गेलो पार्किंग मेळना म्हणटा खंय रस्त्यार मेळ्ळें घेवन वतात. फ्रुट्सवाले थंय वाटेर बसतात. हेजेर कोणाकूच हें ना. तो 200 रुपया तेंचे आमी विचारलें वचून एक कडेन 200 रुपया कलेक्ट करता तेंच्यान. सो कोण सोंपोक येता तो तांकां ओटोवपाक सोदना आनी पोलीस तेंचे पळोवपाक सोदना. वायट दिसता भायले कोण जे ट्युरिस्ट पळोवपाक येतात ते म्हणटले भायले तुमी देशांनी आतां एक आमचे मिनिस्टर फिरतात ऑफिसर भायल्या देशांत वचून पळयता आसतले ते जेन्ना अशें करून रस्त्यार गेले ते हें दिसना बरें दिसना पळोवपाक. आनी ही समज तर फेसिलिटी खंय मार्केट बाबा बरे प्लेसीर घालात लोकांक जागो घेया आनी घालात प्लेसीर बरें फीश मार्केट एक सायडीन घालात दुसरे सायडीन वेजिटेबल मार्केट घालात दुसरे सायडीन चिकन मार्केट हें घालात आनी बरो लोकांक फेसिलिटी दियात. पयशे आसा गव्हर्मेंटा कडेन करा स्पेंड करा आनी फेसिलिटी दियात. कोण ट्युरिजम फाल्यां ट्युरिस्ट येतात ते तरी बरें हें करतले काणकोण एक बरें सुदारीत गांव कसो म्हूण वतले. आज सरकार सध्या एका सायडीन आझादी का महोत्सव म्हणटा अमृत महोत्सव म्हणटा. दुसरी गजाल आतां गोंयचो आमगे 60 वर्सां जाली हिरक महोत्सव सुरू करता आनी कंबायनली आतां व्हडले व्हडले प्रोग्राम करता. इन केस तांच्यांनी आतां सरकार तुमच्या दारी म्हणून काणकोणाचो लास्ट टायम जेन्ना जालो तेन्ना जवळ जवळ ताचे 2 कोटी बजेट केली. ह्यो सगळ्यो गजाली इतल्यो घडटा आनी इतले उत्सव करता आनी एका सायडीन परिस्थिती अशी हें तुमकां कितें दिसता मॅच दिसता खरेंच आमी कितें हें फक्त एक गिमीक वा शो ऑफ करपाचें की लोकांक दाखोवपाचें कितें आपूण कितें व्हडलें करता म्हणून. सरकार तुमच्या दारी इज कंप्लिटली फेल्ड तेंच्यो तो कॉन्सेप्ट आहा तो
तूं एक हॉल बूक करता आनी थंय लोकां आपयता मात तुका लोकांक घरांतल्यान भायर सावन येवचेंच पडलें. आनी म्हाका गव्हर्मेंट जे ऑफिसर आहा थंय गेल्ले जे पळय लोक जे स्टाफ आहा तेमी सांगला 40% सुद्दां काम जावना म्हणटा त्या दिसा की हांगच्यान जो सिस्टम सगळे कंप्युटर तेंचे कनेक्शन ते पेपर घेवन थंय वचचे परस तेच तर हांगा बसून जावन तेमी केल्लो माटो घातिल्लो भायर जावं एक वीक दवरिल्लो एक ह्या विकाक हें काम करपाचें म्हाका प्रॉपरली सिस्टमॅटीक त्या दिसा केलो व्हडलो बोवाळ केलो फुगडी घातली फुलां मारली आनीक पयशे उडयले व्हडले व्हडले बॅनरबाजी केली सगळ्या बॅनर सगळ्यांचे फक्त लोकांक खबर आसा लोक पळय तितले आतां पयलींच्या भशेन हें ना लोकांक हेंचो कळटा कितें शो ऑफ करतात आनी कित्या लागून ते करतात ते इलेक्शनाक लागीं पावला म्हणटा ते स्टंटबाजी करतात ते सगळे सरकार तुमच्या दारी जाली मागीर CM ट्रॉफी जाली सगळे ब्रँडींग आनी कांय ना. जर आमी जर प्रॅक्टिकल गजाली जर पळयल्यो केन्ना केन्ना कांय जाण म्हणटाले कितें जर ऑफिसांत जर काम जर सिस्टमॅटीक चल्लेलें बरोबर जाल्यार हें करपाक पाळी नाशिल्ली. ते सगळी हें आसा तुका एक्चुली वयल्यान सारकें जावपाक जाय. सो इवन आमचो आतां मॅनिफेस्टो आसतलो पळय न्हू सामकें प्रॉपर हें आसतलें फक्त गव्हर्मेंट बाबा कशें फंक्शनींग ऑफिसाची कामां आहा ती कशी जावपाक सिस्टमॅटीक ईमेल्स जावं बाकीचे तेका रिस्पॉन्सिबल आसपाक जाय. एक पेपर कोण तुमच्या डिपार्टमेंटान दिता तो मनीस रिस्पॉन्सिबल जो पर्यंत ती फायल दुसऱ्या कडेन वचना किंवा मदेंच फायली शेणटात मदेंच पेपर ना जाता तो कोण म्हणटा आपल्याक खबर ना तेजे हांगा वच थंय वच तशें जावपाक अकावंटेबिलिटी आसपाक जाय. आनी ती अकावंटेबिलिटी दितली जाल्यार गव्हर्मेंटाचे जे स्टाफ आहा तेजेर कंट्रोल आसपाक जाय हेजो जो कोण तेजो डिपार्टमेंटाचो हेड आसता. आयज कितें जाला सगळ्या डिपार्टमेंटाक आपापल्याचे जे मिनिस्टर आसता तेंचो मनीस बशिल्लो आसता आनी तांकां अजिबात भंय ना ताका लागून तें चल्लां तेंचें. तो हे गव्हर्मेंट चेंज जाल्या शिवाय कांयच हें जावचें ना. सद्या आतां काणकोणचो जर आमी विचार केलो जाल्यार सद्याक आतां जर एक्टीव जर पार्टी पळोवपाक गेलो काँग्रेस आशिल्ली आनी BJP आशिल्ली. BJPचो काँग्रेसीचो आमदार BJPन गेलो म्हणजे आतां काँग्रेस सुद्दां आतां कशें आसा तांचे कडेन लिडर ना आनी बाकीचे एक म्हणजे बाकीचे कार्यकर्त्याचीच एक फळीच आसा आनी BJP आसा ते सगळे खूब सारे लिडर आसा. आनी बऱ्याचशा फावटी कितें जालां एका सायडीन तो टिकेटीचो तांगेलो विशय चलता एका सायडीन हेंगेलो विशय चलता. म्हणजे येणाऱ्या काळांत तुमकां कितें दिसता काणकोणांत इलेक्शन हें कसल्या पद्दतीचें आसतलें किंवा सद्याची परिस्थिती इलेक्शनाची कशी आसा कन्फ्यूज आसा किंवा पार्टी फेवर आसा काय कितें कशें कितें दिसता तुमकां व्यू कितें तुजो? सगळ्यांक खबर आहा काणकोणचें राजकारण हें स्वार्थी राजकारण चल्लां अजून म्हणल्यार स्वार्था खातीर फक्त जर स्वार्था खातीर हें राजकारण एक इलेक्शन लागीं पावलें की एक 6 म्हयने पयलीं बोळा मारपाचो सगळे आतां रुलींग MLA ते एक सोड तेका ते ऑथॉरिटी आसता काम करून घेवपाक. सपोज आतां कोण पळय लास्ट टायम इलेक्शनार राविले म्हाका दिसता 2 जाण 1-2 आमदार पडल्यात ते शॉर्ट लिस्टान हितून पडला आसतले डिफरन्सान पूण तेंची बी ती रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता की काणकोण बाबा जे तेमी प्रॉमीस केल्लें आपूण इलेक्शनार रावता आसतना तेमी जें प्रॉमीस केल्लें की आपूण येयले जाल्यार हें करतलो तें प्रॉमीस आयकून तांकां 7,000-8,000 लोकांनी मतां मारलीं. त्या लोकां खातीर तेमी कितें केलें आतां इलेक्शनां हरलें म्हणटा घराणें बसलें तशें करपाक जायना न्ही. तुमी घेया लोकां इशू घेयात एकठी रावात आनी आतां खंयच्या तोंडान तुमकां परत येयलें इलेक्शन हितूंक लास्ट टायम इलेक्ट करून दिल्ला म्हण आतां इलेक्ट करून दिया आपूण आतां काम करतलो म्हणून घेया इशू घेया मरे. इंडस्ट्रियल इस्टेट आहा तिका 15 वर्सां बंद आहा तुमी आवाज करा म्हण MLA आवाज करना तुमी करा आवाज. बाकीची हें ना रोड सारके ना लोकांक उदक ना लायट ना या लोकांक घेवन रस्त्यार या तुमी करा काम करात तें करना तुमी. मागीर सगळीं इलेक्शन लागपाक तर सगळ्यांक याद जाता समाजान हें सगळें स्वार्थी राजकारण काणकोणां. आतां मदीं मदीं कांय जाण एकामेकाचेर आरोप प्रत्यारोप करतना म्हणटा कितें समाजाच्या नांवार राजकारण जाता किंवा जाती कातीचें राजकारण जाता. बरोबर. आनी आज टील सिच्युएशनां पळयल्यार तुमी ज्या कम्युनिटीन आसात तुमच्याच कम्युनिटीचो अनूप कुडतरकर आसा तो आम आदमी पक्षान आसा. दुसरी गजाल म्हळ्यार तुमच्या कम्युनिटीचो जो पॉलिटिकली एक फ्लॅश आशिल्लो किंवा लोकां कडेन कनेक्टेड आशिल्लो तो मनीस आयज ऑलरेडी चेतन देसाय आसा जो काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट म्हणून आवाज चल्ला अजून तें कन्फर्मेशन ना पूण तो ताजे कडेन आसा. म्हणजे तुमचे जे तुमचे एक कम्युनिटीचे तुमी 3 कडेन आसात जाल्यार
तुमकां कशें कितें विशय जातलो? चेतन देसाय म्हाका दिसता आमचे पागी समाजाचे कम्युनिटीचे न्ही आसा. ना म्हणजे दया पागी जो दया आशिल्लो पागी. तो तेजे कडेन हय. कनेक्ट आसा आनी तो ओके, ओके, ओके. तो काँग्रेसीक रावपाचो अशें म्हणून आवाज ना. चल्ला. अजून ते कन्फर्म ना, खरें रावतलो काय ना रावतलो तेंय कन्फर्म ना. म्हणजे तो ते सायडीन आसा, तो अनुप कुडतरकर आम आदमी कडेन आसा, तुमी आरजी कडेन आसा. म्हणजे ह्या म्हणजे पागी कम्युनिटी जर आमी विचार केलो जाल्यार ती कितली पर्संट तुमचे कडेन उरतली किंवा डिस्ट्रिब्यूट जातली सगळ्या कडेन, काय तुमी मागीर कितें उलोवप करून खंय तरी एक दिशा धरतले कितें? ना हांवें जाल्यार पर्सनली केन्ना तें जें हें आसता कम्युनिटीचेर लागून हांवें केन्नाच इवन म्हाका जेन्ना मनोरंजन सगळ्यांक फुडें काडलो तूं राव म्हणून हांवें तेन्ना केन्ना एक इवन फॉर 1 सेकंड हांवें केन्नाच तें हाडूना बाबा म्हाजी कम्युनिटी म्हाजी इतली आहा तें केन्नाच चिंतून नासलें. म्हाका विश्वास आसलो की ते लोक जेन्ना आमी आमचो हो जावं आमचे जे एजंडा लोकांनी आमचे गेले 4 वर्सांचें काम पळयलां न्ही, डेफिनेटली आमी जेन्ना लोकां पर्यंत पावतले सांगतले तेन्ना एक्सेप्ट करता. कोणूय जावं मागीर पागी जावं चारी आजून सांग चारी खंय सांगलें एग्जाम्पल तशें इवन कॅथलीक आतां आमचे ट्युरिजम सेक्टराचे बीच बेल्टा वयले सगळे आहा तेमी आमी प्रत्येक गांवां आगोंद फिरलो, पाळोळ्या फिरलो, कोळमा फिरलो, होवऱ्या फिरलो, गालजीबाग फिरलो, आज पैंगीण नाशिल्लो हांव. सो लोकांचो पळय रिस्पॉन्स आहा तें पळयना हांव पागी कोण म्हणून. तांकां खबर आहा मनोजान ह्या मनशाक फुडें काडला, हो आमचो मनोजाचो विश्वास तेजेर आसा. सो हो गॅरंटेड मनीस तो तांकां दिसता. ते हांव जाल्यार कम्युनिटीन केन्ना तशी राजकारणाक डायरेक्ट हो आमगे कम्युनिटीचो कॅन्डिडेट केन्ना घालप न्ही. कित्याक फाल्यां समज ते लोक ताका बाकी कम्युनिटी वोट मारपाना, कित्याक तो येयला फक्त आपल्या कम्युनिटी डेवलप करतलो म्हणून. तुका एक बॅकींग करपा जाता. ओके बाबा कोण रावलो एक कम्युनिटीचो तेका तुमचो समाज म्हणून करा बॅकींग करा, प्रॉब्लेम ना. पूण तूं कम्युनिटी आपल्याची व्हड आहा म्हूण केन्नाच तूं इलेक्शनाक रावप न्ही तांकां वोट बँक. आमकां आरजीक मतां सगल्यांनी पडटलीं, फक्त नॉट ओन्ली पागी बाकीचे सगळे लोक आमकां वोट करतले. जशें आमकां डोर टू डोर आमी फिरता पळय तसो आमकां खूब कॉन्फिडन्स येता. जितले आमी घरांक वयर तितलो म्हणून बरो कॉन्फिडन्स येता. जेन्ना तुमी लोकां कडेन कम्युनिकेट करता लोक कितें चिंतता फ्युचराच्या बाबतींत किंवा काणकोणच्या विजना बद्दल किंवा काणकोणच्या फ्युचरा बद्दल किंवा काणकोणाक कशा तरेचो आमदार जाय, म्हणजे जरी आर्जीन जरी दवरलो किंवा तुमी जाल्यार ना तुमी बाबा कशा पद्दतीन काम करचें अशें तुमकां सजेशन कितें येता लोकां कडसून कितें येता? लोकांक कितें जाय, लोकांक फेसिलिटीज जाय मेन म्हणल्यार. थोड्याक प्रत्येकाची डिफरंट हें आसता. कोण म्हणटा आपल्या भुरग्याक जॉब ना, कोण म्हणटा शेजाऱ्याच्या 4 भुरग्यांक जॉब आसा आनी आपल्या घरांक एकलो जॉब ना. आनी खरें परिस्थिती पयल्यार कळटा. चुट्टाच्या घरांक रावता ती परिस्थिती आनी कळटा तुका बाबा खरोच एक थंय बीकॉम केल्लो भुरगो आसा ते खरोच एक घरां एकल्या तरी जॉब मेळपाक जाय आशिल्लो. आतां तेजेर ते लाख दिवपा जायना म्हण तेका दिना कोणाक खबर. पूण दुसऱ्या घरांक 4 जाण गव्हर्मेंट जॉबा आसतात. सो प्रत्येकाचो डिफरंट. कोणाक म्हणटा आपल्या उदक ना, कोण म्हणटा आपल्या घरा कडेन येवपाक रस्तो ना. डिफरंट हें आसा. पूण तांकां आमदार कसो जाय की तेंचे फुड्यान रावतलो. मात तांकां 5 वर्सां इलेक्शन जावन तांकां विसरपाचो ना असो तांकां दिसता की आमकां गेल्ले हेणे कांय अशें आमकां कांयच करूं ना. आमचे प्रॉब्लेम लास्ट टायम सांगिल्ले ते अजून सेम प्रॉब्लेम आसात अशें ते म्हणटात. आनी हांव प्रत्येक घरांत प्रत्येक गांवचे प्रॉब्लेम आमी अंडरस्टँड करून घेतात आनी आमकां चान्स मेळ्ळा डेफिनेटली आमी मॅक्झिमम ट्राय करतले की सॉल्व करपाचें. आतां इलेक्शनाची सिस्टम ही 1963 साकून सुरू जाली आनी टील आज पर्यंत जवळ जवळ म्हाका दिसता 60 वर्सां जाली. आनी ह्या 60 वर्सां कितलेशेच आमदार जाले काणकोण, कितलेशेच आमदार जाले. पूण काणकोणच्यो बऱ्योचश्यो बेजीक गजाली सुद्दां जावना. फॉर एक्झाम्पल केरी नडके तुमी सांगता. हांव केरी गेला, केरी 3 फावटी गेला चलत वयर. म्हणजे अश्यो गजाली ज्यो अजून डेव्हलप जावना जाल्यार हाचे फाटली कारणां कितें आसतली? तुमी जे एनालायसीस केला किंवा जे आमचे आमदार जाले ज्यो गजाली करना म्हणजे जावना म्हणून करूना म्हणून जावना म्हणजे कित्याक लागून कारण आसतलें? कितें अशें तुमकां कितें मेळ्ळां? एंट्रे खबर आसा 2 घरां आहा ती अजून रस्तो जावना. थंय गेल्ले आमी ते सांगता ते 1-2 घरांक ते म्हाका दिसता 12-13 लोक आसा. सो तो रस्तो करपाक कोण इंट्रस्ट दिना कित्याक कोणूय आमदार घेवन ती 11 मतां 12 मतां कांय फरक पडना तेंक तशें चिंतता आसतले. पूण आमकां तें ना. आमकां तो ह्युमिलिटी पळोवपा जाय बाबा. प्रत्येकाक दिसता आपल्या घरा कडेन म्हणल्यार एक गाडी मात 2 व्हिलर तरी हाडपाक मेळची नाल्यार एक कोण बरो ना जाल्यार खुर्चेर उबोन व्हरचे परस एक गाडी एम्बुलन्सीन ताका व्हरपाचो ना रिक्षा हाडून व्हरपाचें अशें आसपाक जाय. तशें केरी सारक्या गांवांक तांकां लायट ना, उदक म्हणटा तांकां नॅचरलाचे हेजेर आसा. लायट तांकां पावोवपाक जाताली कशें करून. ते भुरगे केरीचे भुरगे म्हाका सांगताले आमी म्हणपा लागले कितले सांगले प्रत्येक ऑफिसराक फॉरेस्ट ऑफिसराक मेळ्ळे, आमदाराक मेळ्ळे, लायटी डिपार्टमेंटाक मेळ्ळे. तेमी सांगले तुमी तुमचे हें दियात सामान दियात आनी टॅक्निकल स्टाफ दियात. आमी केबल वयर जमनींतल्यान केबल घालपाक आमी हेल्प करतात. आमी सगळे तुमकां कित्याक ती गाडी वतना म्हणटा सगळें मॅन्युअल वर्क करपाचो तो.
सो ते इतले म्हणून सांगले म्हणटात पूण तरी म्हणटा आमकां लायट ना. सो लोकांचो जो हें आसा आमदाराचो जावं पयले कोण इलेक्ट तेंचो की जेन्ना वोट बँक थंय कमी आसा सो मे बी दे आर नॉट इंटरेस्टेड टू डेवलप दॅट पार्ट. जर फाल्यां फ्युचरान तुमी आतां आरजीचे आसात, तुमी इलेक्ट जाले जाल्यार तुमकां दिसता की खंयचे प्रॉब्लेम इजिली सॉल्व करपाक शकता बेजिकली? हय, आतां तूं ती सांगलें पळय कोणाक लायट पावपाक जाय न्ही अंडरग्रावंड केबल घालून तुका फॉरेस्टाचे तुका ते झाडां मारपाची गरज ना कामी घालपाक. अंडरग्रावंड घालून तांकां पावोवपाक जाता, कांय प्रॉब्लेम ना. तांकां समज तर व्हरपाक वचपाक वाट समज ते रेडी आहात तेंचे लोकांक हें करून घेवन काम करपाक, तांकां म्हाका फक्त परमिशन दियात, ते करता न्ही रस्तो येयला म्हणटा फॉरेस्ट आडयतात. एटलिस्ट तांकां एक 2 व्हिलर नाजाल्यार 4 व्हिलर रिक्षा सारकी वचपाक कितें तरी वाट करून दियात. प्लस तुका उदकाचें तांकां पावोवपाक जाता. बाकीचे म्हणटा ज्यो फॅसिलिटीज ज्यो एग्रीकल्चर तांकां मेळपाक जाय त्यो थंय तांकां वचून एटलिस्ट खंयचे ऑफिसर आहा ताका कंपल्सरी विजीट करून तेंचे प्रॉब्लेम घेवन ते पळोवपाक जाय खरेंच ते काम करतात काय ना कितें करून. म्हणजे जे सिच्युएशन आसा, जी परिस्थिती आसा तेजी स्टडी करना अशें म्हणपाक जाय. हय, कोणूच हें करपाक वचना, इंट्रस्ट ना थंय वचून स्टडी करपाचें, अकावंटेबिलिटी ना मेन. आनी तांकां वयल्यान भंय ना कोणाचो काम केल्ला म्हण हें करपाचें. प्रत्येकान जो कोण इलेक्ट जाता कोणाची गव्हर्मेंट आसा पळय न्ही तेजे CM जावं तेंची जी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपल्या गव्हर्मेंट लोकां पर्यंत खरेंच पावता काय ना हें पळोवपाक. जेन्ना तूं इलेक्शन रावता सगळे वादे करता की सरकार तुमच्या दारी, पूण ह्यो पळय फॅसिलिटीज आहा न्ही त्यो मेळपाक जाय. गव्हर्मेंटाच्यो खूब बऱ्यो बऱ्यो स्किम्स आहा, एक्चुअली त्यो प्लॅन जाता पेपराचेरच उरतात फक्त, त्यो लोकां पर्यंत पावपाक जाय. ओके, आतां तुमी म्हटलें की आरजीचो जो मॅनिफेस्टो आसा तो तातूंत एक वेगळ्या तरेचें सगळें आसतलें. आतां हो जो मॅनिफेस्टो आसा तो प्रत्येक आतां गोंय म्हटलें की प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा किंवा प्रत्येक तालुका आसा, प्रत्येकाची सिच्युएशन वेगळें आसा. तशेंच काणकोणचो हो वेगळो उरतलो किंवा प्रत्येक मतदारसंघ वेगळो उरतलो तशें कितें उरतलो काय कितें? पयलो आमचो मेन हें आसतलो मॅनिफेस्टो, आनी तेजे नंतर आमचे जे 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी आमचे आसात, आमचे प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी आमचे लिडर आसात जावं टिम्स आसात तांकां आमकां ऑलरेडी मेसेज हें केला. मनोजान आमकां जे आमचे जे कोर टीम आसता तेमी सांगलां की तुमचो आमी जेन्ना डोर टू डोर वतात आमी बरोवन घेतात प्रत्येक गांवचो प्रॉब्लेम कितें. सो आमी त्या प्रमाणे आमचें मॅनिफेस्टो आसतलो. स्पेशली आतां पाळोळ्यां तुमी पळयलां आसतलें जे बीच एरिये आनीक फावटी दुसऱ्या इंटरव्यू सांगिल्लें तो इतलो मिसमॅनेज जाता थंय. ते जे लोकल बिजनेसमॅन आहा पळय मोस्टली ऑल जे ट्युरिस्ट बीच सायड आसा ती थंय मेन म्हणल्यार गाडी घेवन येता सगळे आतां 4 व्हील घेवन येतात आनी तांकां पार्किंग स्पेस ना थंय. प्लस ट्रॅफीक प्रॉब्लेम जाता. सॅटर्डे आनी संडे इतलो ट्रॅफीक येता, लोक 2 वरां 3 वरां गाडयांकूच उरतात. सो थंय एक मेन पार्किंग स्पॉट करून थंयच्यान एक गोल्फ कार जशी आसता पळय न्ही ती बिचार ड्रॉप करपाक हाडपाक दवरपाक जाता. प्लस तुका पॅसेज वॉक करपाक बरी जशें आमचे भायले कंट्रीन पळयता आसतले टिवीचेर तरी ते लोकांक चलपाक येवपाक वचपाक एक सायडीन आनी कोण सायकल घेवन वताले एक सायडीन प्रॉपर प्लॅनिंग करपाक जाता. एक मॉडल बीच डेस्टिनेशन आमचे पाळोळ्या सारकें करपाक जाता. कांयच व्हडलें ना. ते शॉपवाल्यांक ते अशें करून दिलें न्ही एक्चुअली तांकां चड प्रॉफीट जाता कित्याक लोक जेन्ना चलतात तेन्ना तुगे शॉपांक पळयतात. जेन्ना गाडी वता कोण पळयना तेन्ना चलता आसतना दिसलें म्हणल्यार घेता म्हणटा तुका एटलिस्ट इन्क्वायरी करतात. सो तेंचो फुटफॉल चड आसतलो जे आमचे ट्युरिस्ट येतात आनी तांकां आतां वेदर बरो आसा इवनिंग टायमार कोणाकूय बरें दिसतलें एक 1/2 किलोमिटर चलपाक. सो तसो प्लॅन करपाक जाय. सो आमच्या मॅनिफेस्टोन डेफिनेटली आसतलो तो. म्हणजे जशें जशें तुमी लोकां कडेन वयता लोकांचे मुद्दे मेळटात ते तसो तसो तुमचो मॅनिफेस्टो तयार जाता. हय, डोर टू डोर वता तो आमचो मेन तें कितें आमी इश्यू बरयन घेतात आनी त्या प्रमाणे आमचो मॅनिफेस्टो तयार जातलो. ओके, सद्याक जेन्ना आज तुमी डोर टू डोर वयता म्हणजे कॅम्पेनींग करता, स्पेशली हेजे फाटीं जे आमदार जाले किंवा लोकप्रतिनिधी जाले कोण जे पडलेले आमदार आसा तांचे कितें एग्जाम्पल्स किंवा एखादो मनीस कशा पद्दती म्हणजे बाकीच्यो जे लोक प्रचार करता तांचे बद्दल किंवा तुमकां तशें कितें आयकूं येता काय कितें ना किंवा कॅन्डिडेट असो आशिल्लो तसो आशिल्लो आनी नेगेटीव किंवा पॉझिटीव अश्यो गजाली कितें आयकूंक बी येता कितें तशें म्हणल्यार डोर टू डोर तेन्ना लोकांचें रिएक्शन म्हणटा अबावट वोट अबावट बाकीचे सगळे प्रचाराचे ना ना ते खूब आयकूंक येता पूण सांगप बरें दिसना. असो तें कित्याक बरें दिसना तेंच्या खूब वायट उलयतात चुकून कोण बरें उलयतात. खूब जाणां खूब प्रॉमिसां करतात इलेक्शना टायमार जो मनीस घरा कडेन वता
स्पेशली पॉलिटिकल जो मनीस आसता तो खूब प्रॉमिसां करता पूण आमी पॉलिटिकल न्ही आमी एज अ रेवल्युशनरी आमचे फर्स्ट प्रेफरन्स इज पोगो बील जेणे करून आमचे गोंयकारांचे जॉब्स आमकां गोंयकारांक मेळटले आमच्यो जमनी आमचे खातीर उरतल्यो आमचे जे कॉन्ट्रॅक्ट्स आसा आमचे हावजींग बोर्ड ते आमकां फर्स्ट प्रिफरन्स ते पयलीं सांगता आमी लोकांक आनी मागीर आमकां तेंचो क्वेश्चन येता आनी म्हणटा डेफिनेटली आमचे गव्हर्मेंट जालें जाल्यार आमी सॉल्व करतले म्हणून. ओके एकंदरीत आतां लास्ट मुद्द्या कडेन येता. खूब वेळ तुमी सगळ्यो गजाली एक्सप्लेन केल्यो की आज तुमी ज्या तरेन तुमी प्रचार चालू दवरला, ज्या तरेन तुमी लोकां कडेन एप्रोच जाता, म्हणजे फाल्यां समज जर एक पब्लीक मिटींग जाली किंवा बाकीच्या खंयच्याय विशया कडेन लोक जेन्ना तुमचे मुद्दे स्ट्रॉंगली उलयतले काय कितें आनी तेज्या खातीर तुमी लोकांक म्हणजे आतां कितें एखाद्या मनशाक समजलें तेणी फॅमिलीक समजून सांगचें किंवा पोगोपयली जर तुमी म्हटलें कितें तशे विशय आसात. म्हणजे आतां कांय जे मुद्दे समजुना तांकां तुमी समजोवपा खातीर म्हणजे तांकां अवेर करपा खातीर तुमचो आनी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कितें काम तुमचें चालू आसा काय कितें किंवा सोशल मिडियांतल्यान तुमची एक्टिविटी कितें चल्ला किंवा फेसबूक किंवा बाकीच्यो आनी वेगवेगळ्या पद्दतीन तुमी कशा तरेन म्हणजे तुमच्या प्रचाराक तुमी कशें मार्गक्रमण करता. हय आमचे आतां डोर टू डोर ऑलमोस्ट कंप्लीट जावत येयला तेजेर आमचे मिटिंग्स जाल्यो प्लस आमचे सोशल मिडिया चालूच आसा. बाकीचे अवेरनेस म्हणटा तो मेन म्हणल्यार डोर टू डोरांत चड अशें आमी कवर केला लोकांचो इशू. आतां कोणाक आमचे न्यूजपेपराचेर बी आमचे वेरियस इंटरव्यूज येतात टी.व्ही. चॅनलाचेर इंटरव्यूज येतात तितून आमी आमचे विचार म्हणटात. मिटिंग्स बी जातल्यो जेन्ना आमचे सगळे जेन्ना डोर टू डोर कंप्लीट जातले जेन्ना आमचे इश्यू सगळे मेळटले तेन्ना आमी एक व्हडली मेगा मिटींग करतले सगळे मॅक्झिमम लोकांक आपयतले. फक्त आमी आतां इलेक्शन पळयता केन्ना डिक्लेअर जाता केन्ना तेंचे खरें प्रोसेस स्टार्ट जाता इलेक्शनाचो त्या प्रमाणे तेजे पयलीं आमचे सगळो बॅकग्रावंड वर्क करून घेतात आमी. ओके आनी आतां पर्यंत आतां जशें तुमी प्रचाराक वयता समज डोर टू डोर वयता आसतना समज तुमकां इन केस तशी डुप्लिकेट वोटींग कार्ड्स मेळ्ळी किंवा डुप्लिकेट आनी कितें अशी मेळ्ळी जाल्यार ते तुमी सबमिशन परत इलेक्शन कमिशना कडेन करतले काय कितें. आतां ती डेडलायन हेची सद्याक तरी जावन गेला पूण आतां नेक्स्ट येतली ती पंचायत इलेक्शन कडेन रोल व्हेरीफाय जातलो सो तेन्ना मागीर परत करतले. आतां हे इलेक्शन आतां 5 तारखेक म्हाका दिसता तो रिवायज रोल येतलो मागीर आमकां टायम आसचो ना त्या रोखडेंच इलेक्शन येतलें आनी तो आतां बेगीन रिवायज करचें बी ना मागीर पंचायत इलेक्शन हाडून पडटलें आमचें. लास्ट तुमी लोकांक जे काणकोणचे लोक आसा तांकां तुमी कितें मॅसेज दिवपाक सोदता किंवा लोकांनी कशा पद्दतीन ह्या इलेक्शनाक तुमी फेस करचें किंवा हें इलेक्शन तुमी हाताळचें अशें तुका दिसता लोकां खातीर तुमची मॅसेज कशी कितें. हय लोकांक खबर आसा एक्चुली पळयता आसतले कोण म्हणटा 2,500 फुकट म्हयन्याक 2,500 दिता कोण म्हणटा 5,000 दिता लोकांची खरीच अक्षरशः पावणी केला लोकांची. लोकांक खरे तुमचे रायट्स जे आमचे एज अ गोंयकार हें गोंय आमकां आमच्या जाणटेल्यांनी लिबरेट करून दिल्लें आनी तें आयज हे भायले पार्टी येवन आतां अशें करून पावणी करून आमच्या गोंयकारांची पावणी करता खरेंच वायट दिसता. आनी गोंयकारांक ताका खरेंच हें जावचें न्ही भूल पडची न्ही की 2,500 म्हयन्याक जावं 5,000 म्हयन्याक ऑलरेडी आमकां गोवा गव्हर्मेंट आमी इतले डेप्टांक आसा सो आनी बरें आनी जावचेंच ना की जी पार्टी तुमकां ती सांगता 2,500 दितले 3,000 दितले तेमी दिल्लीक जावं कितें केलां जावं वेस्ट बेंगलाक तेमी कितें केलां तें पयलीं पळोवपाक जाय. बेश्टें सांगलें आनी मागीर गव्हर्मेंट फॉर्म जातकीर जायना म्हणलें तें मागीर खरें बरें जायना. कितें खरें वॉट एवर पॉसिबल आसा तेंच सांगपाक जाय. आनी लोकांनी खरें म्हटल्यार प्रॅक्टिकल कितें जाता तेकाच पळोवन हय प्रॅक्टिकलच पळोवन आतां आमी आतां आमचो जो मुद्दो पोगो बील म्हणटा पॉसिबल आसा आतां आमी विथीन कॉन्स्टिट्युशनान आमी सांगतात तो पास जाता म्हण तें जाल्यार आमचे मेन आमचे गव्हर्मेंट जॉब्स आसा ते आमच्या गोंयकारांकच मेळटले ते बिफोर 1961 कोण पळय आसा तेंच्या फॅमिली तेंची भुरगीं आसा तांकां मेळटली. प्रायवेट सॅक्टरचे फाल्यां आमी सपोज काणकोण इंडस्ट्रियल इस्टेट हें रिवायव केली न्यू हें आयलें तर आमचें काणकोण कोण खरेंच जे बेकार भुरगे आहात आनीक सांगपाचें म्हणल्यार आमी जेन्ना डोर टू डोर फिरतात आमी सगळ्या लोकांचो डाटा कसो घेता जाणा कोण शिकून कितले बेकार आसात ते आमी जेन्ना नोट करून घेतात कोण B.Com जाला कोण B.Ed केला कोणी M.Sc केला आमी खूब जाण M.Sc करून बेकार आशिल्ले मेळ्ळे B.Ed MCA करून लोक बेकार आसतात काणकोण. सो ह्यो सगळो डाटा आमचे कडेन रेडी आसा. फाल्यां जर आमचो गव्हर्मेंट जालो की समतेच आमी आमचो हें आसता एक्चुली हो डाटा गव्हर्मेंटा कडेन आसपाक जाय आयज जो गव्हर्मेंट आसा तेजे कडेन प्रत्येक कॉन्स्टिट्युन्सीलो डाटा आसपाक जाय कोण कितले भुरगे बेकार आसा खंयच्या कॉन्स्टिट्युन्सीक. एक फाल्यां समज हांगा हॉटेल येता 5 स्टार हॉटेल येता जावं खंयची इंडस्ट्री येता सो तेमचो सांगपाक जाय बाबा हे भुरगे बेकार आहा हांकां पयलीं घेया. सो तो आमचे कडेन आसता डाटा.
मागीर आमचे गव्हर्मेंट स्किम्स आहा ज्यो लाडली लक्ष्मी त्यो आमच्या गोंयकारांक कशें मेळपा जाय की आमच्या गोंयकारांचे टॅक्साचे पयशे ते आयज आमच्या लोकांक मेळटात. मागीर आमचो कोमुजात जागो आतां तुमी पयलो आसतलें कोणूय येता झोपडी बांदून रावता मागीर ताका भुमिपुत्रा म्हण आतां ते नीव बील काडटा तो जागो तेज्या नांवार जावपाक जाता. एक्चुली आमचे एक गोंयकारांचो हक्क हो आमच्या पुर्वजांनी आमचे खातीर तो राखून दवरलो जागो पिढ्यानी पिढी तो जागो पयले गोरवांक चोरपाक जावं यूज करताले जाल्यार कोण लाकूड जावं ग्रास हाडपाक वताले तर आतां तो काडून हावजींग बोर्ड बांदपाक दितात नाल्यार इंडस्ट्री सेटअप करपाक दितात. पूण तो आमकां फाल्यां आमकां गोंयकारांक जेन्ना एक घरांत 2 जाण भुरगीं आसता तो 3 जाण तांकां घर बांदचें दिसता जाल्यार तांकां तो जागो मेळचो ना फाल्यां तो आमकां कोण गोंयकारांक भोगो पडटा तांकांच दिवपाचो. आतां गव्हर्मेंट जीं कामाची टेंडरां आसता ते आमी उलयताले आमचे खूब जाण भुरगे सिवील इंजिनियरींग करून बेकार आसा डिप्लोमा करून बेकार आसा तांकां एक रस्त्या सायडीची कालगी बांदपाच्यो ना धड बांदपाची आसता बांय बांदपाची आसता बारीक बारीक टेंडरां ते आमच्या भुरग्यांक दियात भायल्या लोकांक दिवचे परस. सो ते शिकतले बाबा कशें करून आमी एक टेंडर घालून ते आमी पास करून घेवपाचें कशें काम करून घेवपाचें. जेन्ना ते शिकतले तांकां एक्सपिरियन्स मेळटलो बारीक बारीक टेंडर तेन्ना व्हडले पूल बांदपाचे कॉन्ट्रॅक्ट घेतले जावं रस्तो बांदपाचे कॉन्ट्रॅक्ट घेतले आनी ते गव्हर्मेंट जॉबाच्या फाटल्यान लागचे ना. पूण तो आमचे जर पोगो बिलां हे सगळे डिमांड सगळे आसा. एकंदरीत जे गव्हर्मेंट चलता पळय आतां तें कितल्या पर्यंत योग्य चलता अशें तुमकां दिसता जर पर्संटेज काडली जाल्यार? गव्हर्मेंट पर्संटेज वायज म्हाका दिसता कांयच कितें बरें चलता हें खूब कितें करपा जाता जाल्यार आमचें एक जेन्ना तूं ह्या पार्टींतलो मनीस त्या पार्टींतलो मनीस जेन्ना तूं गव्हर्मेंट चलयता पळय न्ही तेन्ना ती झगडी जातलीच आनीक आतां तुमचो पयलीं तुमी जॉब घेतले गव्हर्मेंट जॉब आनी तुमचोच डिपार्टमेंटाचोच तुमच्या गव्हर्मेंट पार्टीचोच मनीस एक्युजेशन करता की पयशांनी जॉब घेतला म्हणून मागीर लोकांनी उलोवपाक गरजच ना तुमचोच पार्टीचो मनीस बोवाळ मारता. सो सगळेच स्वार्थी राजकारण चल्लां तेंचें सेल्फीश सगळे सेल्फीश आहात कोण आयज तिकेट मेळना म्हूण दुसऱ्या पार्टीन जंप करता. सो आमच्या आरजी तशें ना आमच्या आरजी कोणूच पॉलिटिशन म्हळ्यार दुसऱ्या पार्टीचो ना एक जे कॅन्डिडेट्स आहा ते खंयच्या दुसऱ्या पार्टीच्या इलेक्शनाक रावले ना. कंप्लिटली क्लीन एक आमी रेवल्युशनरी स्टायल पॉलिटिक्स करपाक देंवलात आनी लोकांक खूब जेन्ना आमी सांगता लोकांक आमी अशें खूब हें दिसता बरें दिसता आनी म्हणटा दिवया चान्स तुमकां एक वेळ करात बरें करा म्हणटा गोंयचें गोंयकारांचें. ओके थँक्यू तुमच्या पॉलिटिकल लायफाक जैत मेळो ती इतली अपेक्षा दवरता. थँक्यू.